नमस्कार, येवकार तुमकां. सध्या बोवाळ चल्ला तो म्हणजे फोंड्या बाय इलेक्शना विशीं आनी फोंड्याचें बाय इलेक्शन आमी म्हणटा आसतना एक मुद्दो आनी एक समाजा कडेन सगळ्यांचें लक्ष लागून आसा, तो म्हणजे भंडारी समाज. आतां भंडारी समाज कोणा वटेन वतलो हाचेर अशें म्हणटा की फोंड्याचे रिजल्ट्स डिसायड जातले. आतां ह्या मुद्द्याचेर उलोवपा खातीर आमी खास आमंत्रीत केल्ले आसा अशोक नायक, फॉर्मर चेअरमॅन PDA सावथ गोवा PDA आनी फॉर्मर अध्यक्ष गोमंतक भंडारी समाज हाजो. सो देव बरें करूं. पयलीं म्हणजे फोंड्या कितें चल्लां तें सांगा. राजकारण कितें चल्लां फोंड्या? सध्या तरी फोंड्या सगळे विचारान आसा की जो पर्यंत तिकीट कोणाक ती कन्फर्म जायना तो पर्यंत बाकीच्या कामाक लागचें ना. भितरले थोडे आपल्या लेवलाचें काम करता, पूण तिकेटीचेर सगळ्यांचें अवलंबून आसा. आतां थोडे दीस उरल्या डिक्लेअर जावपाक इलेक्शन, कित्याक तांकां त्या टायमाचेर कसो टायम मेळटलो लोकां फुड्यान वचपाक सांगपाक हें मातशें कठीण आहा. सो आयडियली टिकेट आतां म्हणसर क्लियर आसपा जाय आशिल्ली. हय, करेक्ट तेंच ताजेर सगळे आतां तयारी तरी सगळे करपाक गॅसीर आहा. गॅसीर कॅसीर आसा की कोणाक तिकेट मेळटली आनी कोण काम करतलो. ताजेर सगळी राजकीय राजकीय घडामोडी सगळ्यो तेजेर आसतल्यो फुडें. ओके. तुमी फोंड्या भोंवतना कितें सेन्स मेळटा सेन्स अशें मेळटा प्रत्येक जाण असो ओगी आसा तिकेट कोणाक मेळटली ताजेर विचारता म्हाका हां. तिकेट कोणाक मेळटली. ते पार्टी लेवलाचें डिसिजन न्ही, आमी कितें सांगतले खंयचे. तुमी कितें हें बी सांगूं ना आपलो राजकीय हें ना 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 प्रेडिक्शन तशें प्रिडिक्शन इतल्यानच सुरवात खंय जाली ती. मागीर भंडारी समाजाचेर सगळ्यांची नदर लागून आसा. हय. एक म्हणजे मुख्य प्रश्न, एक गट्टा मतां म्हणटाले पयलीं भंडारी समाज. आतां तो एक्चुअली एक गट्टा आसा? पळय, सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या फोंड्यान जवळ जवळ 7,500 भंडारी आसा आनीक तांकां सगळ्यांक एक समाजाचो एक अभिमान आसलेल्या कारणान बाब रवी नायक गोंयचो चीफ मिनिस्टर माजी आनी आतां एग्रीकल्चर मिनिस्टरान सगळ्यांक तांकां लागीं धरून आशिल्ले. आनी म्हणून तुमी पळयलां आसतलें की गेल्ल्या कित्येक वर्सां 2012 सोडलें जाल्यार प्रत्येक 5 वर्सांनी तो निवडून येयल्लो आसा. ही जी पकड आशिल्ली ती ताणें तशीच दवरलेली. प्लस कितें जाल्लें, आमचे सारके कार्यकर्ते, हांवच अशें म्हणना, जे कार्यकर्ते तेजे वांगडा आसले तेणी सगळ्यांनी मेळून ताका सपोर्ट केलो. की लिडर बेश्टो जायना न्ही, लिडरा फाटल्यान कार्यकर्ते आसचे पडटा तेन्ना तो लिडर जाता. ते म्हणून ताका लागून आमचो एक काही जाणांचो एक ग्रूप आशिल्लो ते आमी तेजे फाटल्यान सातत्यान आसताले. तुमी आसताले? हांव 1969 पासून तेजे वांगडा आसा. 69 पासून? तो आतां पर्यंत तेजे वांगडा आसलो. जे जाग्यार खंयच्या पार्टीन गेले तेका पार्टीन हांव गेला. आमी कांयच फाटल्यान पळोवना की तो एक लिडर आमचो म्हणून पळोवन गेल्ले आमी. सो तुमच्या लायफ टायमान तोच लिडर तुमचो? अजून पसून फोंड्यान तोच लिडर की जे फोंड्यान जे डेव्हलपमेंट केला. मदली काळांत लव नायक गेलो, पूण लव कडेन तितलें, लव मामलेकार येयलो ताचें तितलें काम जालें ना. आनी म्हणून परत मागीर आसा तसो रवी नायक येयलो. कारण कितें की लोक मागीर डिफरन्सीस पळयता. हांव येयलो जाल्यार कशें आनी तो येयले नंतर कशें जालां हें लोकांनी पळयलें. म्हणून दुसरे खेपेक तो 12 नंतर मागीर निवडून रवी नायक येयलो. सो भंडारी समाज एक गट्टा आसा काय ना हाजेर उत्तर दिया. ऑफकोर्स अजुनूय आसा, इतले पर्यंत चालूच आशिल्लें न्ही तें. भंडारी समाज एके कडेन आसा आनी ताणें दवरलेलो म्हण तें आतां पर्यंत चल्लेलें. हे आतां दवरलेलो अशें जालें तें. हय हय. सद्या तुमी आतांची गजाल सांगा. आतांची गजाल म्हटल्यार सगळे रावल्या तिकीट कशी कोणाक मेळटली. आतां एक सामको स्ट्रेट क्वेश्चन. हय. रवी नायक फॅमिली कडेन भंडारी समाज सद्या आसा काय आतां इक्वेशनां चेंज जाल्ली आसा? रितेश दवरलो जाल्यार भंडारी समाज आसतलो काय भंडारी समाज असो लिडर पळयता जो आपलो कोण तरी आपलो डिमांड प्लेस करता? भितर एक दुसरी गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार की प्रत्येक जाणाक दिसता न्ही की कोण तरी जावचो म्हणून, आपूण जावचो. ज्या कारणान हांवें थंय फोंड्या मतदारसंघान की रवी बाबा वांगडा रावन काम केलें. 91 जेन्ना तो CM जालो त्या वेळाचेर म्हाका तेणी सावथ गोवा प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट SGPDचो म्हाका चॅरमॅन केलो. चॅरमॅन केले नंतर हांवें जें कित्याक रवी ऑल गोवा पळयतालो, माननीय मुख्यमंत्री,
आनी हांवें फोंडेची जी एरिया आसा ती पळोवन तिस्कार उसगांव तिस्क जें आसा तें सारकें लोकांक गरज आशिल्ली थंय एका मार्केटाची 1000 स्क्वेअर मिटर हांवें एक्वायर केली कोमुंदाजीची लँड आनीक थंय मार्केट बांदलें जवळ जवळ 20 शॉपां बांदलीं केन्नाय 91 20 शॉपां बांदलीं आनी एक हॉल बांदलो वयर जवळ जवळ 1000 स्क्वेअर मिटर 1000 खुर्च्यांचो तेचें नुस्त्याचें मार्केट बांदलें. तो आगियार ग्राउंडा ऑपोजिटचे म्हणटा तुमी. ना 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 हांगा तिस्कार उसगांव उसगांव हा तिस्क उसगांव तिस्काची उलय सॉरी. हय ती टोटल विलेज न्ही ती उसगांव पंचायतीन पडटाली हय. म्हणजे ती आमी एक्वायर केली हांव जाले नंतर आनी एक्वायर करून तें मार्केट बांदलें 28 लाख 29 लाखाचें मार्केट आमी थंय बांदलें 10 म्हयने भितर. 10 म्हयन्यान मार्केट बांदून लोक थंय बसन ती कुमियाचें झाड बीड आशिल्लें ते सकयल बसताले तांकां व्हरोन भितर बसयले थंय घालेत पयलीं लोकांक कांय कळनाशिल्लें आनी मेन म्हटल्यार सगळे गोंयच्या लोकांक आमी थंय तेन्ना दुकानां दिलीं की तेंचे रोजचो जो कितें वेव्हार आहा तो बरे भशेन पोट भरचें म्हणून पण जवळ जवळ 1000-1500 लोक आतां ते पोट भरता ते तो एक प्रश्न जालो. तेजे नंतर पिडीएन फक्त डेव्हलपमेंटूच करप ना हें फायली क्लियर करून तेजें हें करप ना ताका डेव्हलपमेंट करपाचोय ताका सुभाव आसा. फोंड्यान तेन्ना एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्लो आमी कोण तरी म्हाका ऑफिसरान सांगलें की दिल्ली सेंट्रल पी डी ए पळय आहा तेंचे कडच्यान फंड्स मेळटा आनी तो फंड्स तुमच्यान जाय जाल्यार सोशल एका म्हणजे फुटपाथ बांदूं येता मागीर तुका शेड बांदूं येता बस स्टॉप बांदूं येता किंवा भितरलीं अशीं कामां आसा ती करूं येता म्हणून हांव दिल्ली वचून हांव ग्रँट्स हाडले 50-50% गोवा गव्हर्मेंट दिल्ली गव्हर्मेंट दिता तुका आनी तितूंतल्यान पयशे हाडून हांवें कुडतरकार आर्कायड म्हणून वारकण्या थंय पूल बांदलो 7 म्हयन्यांनी म्हणजे लोकांक लिंक रोड जालो तो इल्लोसो कुडको उरलो तो वारकणे आनी वारकणे हय वयल्या बाजारांत. म्हणून तो वयल्या बाजारान येवपा लागून तो पूल जातकच लोकांची भयंकर मोठी सोय जाली. गावणेकार बिल्डींग पळय बस स्टँडार आहा ते सगळे कंप्लीट फुटपाथीचेर टायल्स हांवें बसयले त्या वेळाचेर अजुनूय आसा. म्हणजे काम करपाक फक्त पिडयेच्यो ते ऑथॉरिटी म्हणजे डेव्हलपमेंट करतलो जाल्यार वांगडा हेंय तुज्यान करूं येता. हे तुमी केले आयचे म्हाका सांगा थंय आमी पिडयेचे मागीर उलोवया पिडयेचे खूब प्रश्न आसा तुमकां विचारपाक. आयचे म्हाका सांगा भंडारी समाज कोणा बरोबर आसा? आतां तें तुमकां सांगलां त्या प्रमाणे आतां जाप करून तूं कोणा वांगडा आसा कोण सांगूं शकना न्ही. हां सगळें केन्ना आसा जेन्ना टिकीट डिक्लेअर जातली तेन्ना. तेन्ना सो दोळे धापून भंडारी समाज रितेशा बरोबर आसा अशें ना. ना सांगूंक शकना की तिकेटूच ना न्ही ताका दिवपाचें थारोवंक ना न्ही. मेन म्हटल्यार ताका आतां हेजो ते राजू कला मंदिराचो चॅरमॅन केला. हय सो तेतून सद्या प्रश्नचिन्ह पडला की प्रश्न ताका पडला तिकेट मेळटली काय ना पूण सो भंडारी समाज ज्या मनशाक भाजपा तिकेट दितली त्या मनशा बरोबर आसतली. करेक्ट सारकें इतलें सादें हय सादें तो कोणूय आसूं मागीर तेतून आनी राजकारण काय वाच हें ना कॉम्प्लिकेशन काय. कित्याक समाजांत काम तेजे फाटल्यान आसपाक तेजो एक वेगळो हें आसा कित्याक ताका इतिहास आसा फाटलो गेल्ल्या 6 वर्सांक हांव जेन्ना अध्यक्ष जालो तेन्ना अध्यक्ष जाल्या नंतर हांवें खूब तरेचे कायदे हाडले रिफॉर्म्स हाडले आनी ते कायद्यांक सदांच डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचो चीफ मिनिस्टर आमकां सपोर्ट केलो. फॉर एग्जाम्पल 16 वर्सां नंतर पोस्ट मेडिकलाक पोस्ट ग्रॅज्युएटाक हे एडमिशनां मेळनाशिल्लीं ती दिवपा लागून 16 वर्सां लागलीं. आमी झगडले आमी कोर्टान गेले हांव आनी तेजे नंतर फाटले 3 वर्सां पयलीं आमकां पोस्ट ग्रॅज्युएट हितूर एडमिशन मेळ्ळें. हें एक जालें शिवाय जे जाग्यार आमकां जे आमचे फाटल्यान म्हणजे त्रास जाले आमी केन्ना वचून ताका मेळ्ळे तेणें आमचे प्रश्न सोडयल्ले आहा. दुसरें आनी एक आसा म्हत्वाचें म्हटल्यार मेडिकलाक 1 लाख रुपया घेता ओबीसीक ते अकस्मात 3 लाख केले. आमी रिक्वेस्ट केले ताका की पळय आमचे भुरगे आहा ते गरीब आहा लोक आमकां तेंचे कडेन वचपाक पयशांनी तितली कॅपेसिटी ना ताबडतोब सीएमान आसा तसो 1 लाख रुपया केलो. तूं फोंड्या सोडून फुडलें उलयता म्हाका फोंड्याचेर पयलीं सांगा. न्ही इन जनरल भंडारी बरोबर आसा हय कित्याक लागून ते फाटल्यान हो बॅकग्रावंड की भाजपा बरोबर आसा. तो मागीर रितेशाक तिकेट मेळूं कोणाकय आसूं रोयाक मेळूं अपूर्व दळवीक मेळूं कोणीकय आसूं किंवा म्हाका दिसता आनी कोण बीजेपी वाले जे ट्राय मारता तांकां आसूं कोणाकूय बरोबर. म्हणजे तिकेटी खातीर भंडारी समाज कोणा वटेन आसा हें पळोवन तिकेट करप न्ही
पूण तिकेट कोणाक मेळटा ताका भंडारी समाज पन्नास सामान आसतलो. अच्छा. तुमी मागुना इतली वर्सां जालीं हांव तुमकां तें सांगपा वता न्ही आतां सांगा की जेन्ना कोणीय मनीस सांगता की हांव पूण लायबल आसा, हांवूय आसा. कित्याक हांवें फोंड्यांचें काम केलां. ती फर्मागुडीर देंवता आसतना ती जाण हय बस स्टँड कदंबा हय, जालो तो हय. थंय झोपडपट्टी आशिल्ली. हय जवळ शापोरा 100 शहापुरान 100 झोपडपट्टी आशिल्ली. हम्म. हांव चॅरमॅन जाले नंतर बस स्टँड थंय म्हाका माजी मुख्यमंत्री रवी नायकान इतलें सांगलें ह्यो झोपडपट्टी हांगसरल्या हालपा जायो. आनी ताबडतोब त्यो झोपडपट्टी थंयच्यान हाडले आनी ती रिहेबिलेट केले तांकां. PDN केली अशी पिडीएन केले. रिहेबिलेट खंय केले पिडीएन. हम्म. थंय व्हरून बाबल्या खळी व्हरून तांकां व्हरून थंय बसयले. पण ह्यो गोश्टी लोकांचो विचार करून आमी फोंडेचें डेव्हलपमेंट करता आसतना हें हांवें केल्लें आसा. तितलेंच पूल बांदलो जालो किंवा ते हें शिफ्ट केलें जालें. येदें व्हडलें मार्केट मडगांव 5000 स्क्वेअर मिटराची जमनींत मडगांवचें मार्केट शेत आशिल्लें फील केलें. तर म्हाजें कितलो ऑब्जेक्शन येयलें लोकांचें की माती काडपाक आमकां माती काडून भितर घालून दिनाशिल्ले. हम्म. कितें म्हणटकच हांवें म्हाज्या लेवलाचेर सगळें हें करून तें फील केलें. एचईपीडी एचईपीडी आतां मार्केट जालां तें. आनी 5000 स्क्वेअर मिटर तें फील करून हांवें प्लॅन काडलो. आमी एक कमिटी आमची हांगा गेल्ले खंय मँगलोर आनी बँगलोर वचून प्लॅन काडलो आनी त्या प्रमाणे तें मार्केट केलें. प्रत्येक मनशाक सोदून नुस्तें बिस्तें घेवपाक मेळटा अशें तें आमी केल्लें आसा. मडगांवचें थंयचें आनी खंयचो मार्केट तशें ना. कंजेशन जातालें म्हणटा कंजेशन जातालें आनी बांदलें अशें प्लॅनिंग करून की कोणच्याय मनशाक पळोवंक मेळटा तशें. नुस्तें तें वेगळें खारें वेगळें दवरलां, भाजी वेगळी दवरल्या, तुका मटण वेगळें, हें सगळें प्लॅनिंग तेन्ना केल्लें हांवें. सो तुमी टिकेटीचेर उलयता उलयता ना मडगांव तें म्हणजे हेका लागून म्हणजे हांवें डेव्हलपमेंट केला. म्हाकाय खबर आसा डेव्हलपमेंट करपाची. मला तिकेट द्या हांव शर्यतीन आसा. मी पण शर्यतीत आहे हय. अशें आतां केलें जाल्यार मागीर तुमी मिसकोट केलो म्हणचें ना. ना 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 हांव उलयलो न्ही सोरो हय की हांव शर्यत कितें हांवें काम केलां फोंड्यान. रवी वाड्यार रावन हांवें तें म्हाका तुजी सो संदी भंडारी समाजाचे नेते अशोक नाईक यांनी सांगितले मी पण शर्यतीत आसा न्ही. वाय नॉट. की आमी जेन्ना तें सोशल वर्क इतलीं वर्सां करता म्हाकाय दिसता न्ही हांव खंय तरी कोण आसचो कोण तरी जावचो म्हणून म्हाका दिसना. 69 पासून आसा 69 पासून आसा. नॉट आउट. केन्नाच तेजे फाटल्यान सोडलें ना. सो तेन्नाच्यान आतां पर्यंत तेजे वांगडा सिन्सियर फेथफूल रावलो. ह्यात तुम्ही आमकांच सांगता काय पक्षाकूय इन सांगला? जनरल. पक्षाक सांगला काय सांगू ना पक्षाक सांगता टायम येवनी न्हू. जालें आतां ही काय तुमची मॅसेज आहा ती वयतली न्हू. आता वतली पूण तुमी आपूण जावन सांगू ना. ना हांव सांगू ना कित्याक ते खूब जाणां कोण कोण आपापलीं नांवां काडटा तांकां काडूनी म्हटलें. आतां योगायोगान तुमी म्हाका आपयलो. तुमची वायल्ड कार्ड एंट्री जाली सध्या हय, ती सारकी. सारकी म्हणजे ते सगळे बरे चलता चलता हितून टाक वानी करून कोण wild भितर card सरलो काय entry. म्हणून. ओके कितें? म्हणजे आता तुमकां पूण तिकेट मेळ्ळा तुमी हे सगळ्यांक घेवन एकठांय वचपाक तयारी आसा तुमची म्हणजे course. नायक फॅमिली आसा नायक फॅमिली म्हाका दळवी बाकीचे सगळे जे लोक आसा ते सगळ्या कडेन म्हाजे इतले वर्सांचो कॉन्टॅक्ट आहा. केतन भाटीकारान हांगा बसून सांगिल्लें जर भंडारी समाजी तांणी आनंद नायकाचें नांव घेतिल्लें जर ताका तिकेट दिल्यार आपूण कॉन्टेस्ट करचो ना म्हणून. हय सो बरोबर. तुमी आतां अपील करता जर आपल्याक तिकेट दिली जाल्यार केतनान हांव contest भंडारीच करचें न्ही न्हू. म्हणून म्हणटा हांव भंडारीच न्ही. तेच म्हणटा म्हाकाय सपोर्ट करप तेणें. वाय ओनली आनंद नायक. कोणी भंडारी कोणी भंडारी. सो रवी नायकाची लिगसी म्हणटा आमी पळय हय. ती लिगसी फुडें वतना तुमी आपुणूय म्हणपाक शकता कारण तुमी इतले वर्सां तेंचे बरोबर काम केलां. काम केलां हांवें. आनी कोणीय सांगूं शकता हांवें काम कितें थंय केलां तें. हें हांव कितें हांव पड्ड्या आड काम केलां. हांवें केन्नाच म्हाजे बॅनर पोस्टर लायले ना. हांव अमकें करतालो नेवर. हांव फक्त तेजे वांगडा एक सिन्सियर कार्यकर्तो म्हणून रावलो आनी काम करीत रावलो. सो तांची हें आसा ते काँग्रेसीन आसतना तुमी काँग्रेसवाले आशिल्ले. हय एमजीन आसा आमी एमजीन आसले. काँग्रेसीन गेले आमी पक्ष रवी नायक जालो तो हय रवी नायक पक्ष. आपलो असो पक्ष ना आमचो पक्ष म्हणून तो आतां लिडर म्हणून आमी मानलें ताका. सो आतां तो भाजपान आसतना ते अंतरले म्हणटकीर तुमी भाजपान उरले. हय. की भाजपान वयता सुद्दां आमकां काही लोकांक काँग्रेसीन आसतना गेले भाजपान वयता आसतना सुद्दां तेणें आमकां काही जाणां आफोन हाडून बसून सांगलेलें तितूंतलो एक हांव की पळय अशें आसा आमकां डेव्हलपमेंट करतलो जाल्यार जी पार्टी रुलींग आसा तें आमकां वचचें पडटलें. आमी ताका सांगलें तुका कितें बरें दिसता तें कर. कित्याक आमचो कांय आक्षेप ना. कित्याक फायनली
तुका कितें खबर आहा कशें करपाचें तें तुवेंच केलें न्ही फोंड्यान सगळें कितें केलां तितलें आज पसून जें फोंड्यान डेव्हलपमेंट जाला तेजे पासून जाला न्ही रवीक लागून जाला म्हणटा तुम्ही. तेणें कांयच कमी केलें ना फोंड्यांत सो तिकेटीक दावेदार लिगसी आपली म्हणटा तुम्ही. लगेच तिकेट ठरोवनी न्ही कोण ते ठरवलं. कोणाक तरी ठरयतली कितें पार्टी ठरयतली आमी कोण सांगपाक आतां पार्टीक दिसता जाल्यार समज तुमी आसा तुमकां दिवपाचें तें तुमी आमी काम करचें पडटलें ताका तुमचे खुस्तार तुम्ही येवपाक शकता फोंड्या. अशें कशें सांगताले आपल्या लोकांचें हें न्ही तें तुमकां ह्या कॉन्फिडन्स आसा की आपण कॉन्फिडन्स जिखून प्रत्येक जाण म्हणटा साहेब प्रत्येक जाण म्हणटा हांव जिखतलों 10 जाण जालें तो म्हणटा हय म्हाका लोकांनी सांगलां हांव निवडून येतलोच म्हाका तो सांगलो म्हाज्या मनान नाशिल्लें पूण तेणी सांगलां म्हूण हांव रावलां अशें. अशें खूब जाणांचें आसा तें तुमचे कितें आसता तें सांगा. म्हाजें कितें आसा पार्टी ठरयत तें पार्टी ठरयता. आमची पार्टीच्या तेणी मनान जर आयलें आपल्याक तिकेट दिवपाची जाल्यार भंडारी कम्युनिटीचो लिडर म्हणून हांव आसा आनी ही सगळी एक घट्ट मतां आपल्याक पडटली म्हणटा तुमी घट पडना हांव खटपट करतलो घेवपा खातीर मॅक्झिमम कित्याक आमचें रिलेशन आहा सगळ्यां कडेन फोंड्यान जवळ 30,000 वोटर आहा हम्म. कळ्ळें हें कॅल्क्युलेशन सांगता न्ही इतलें आसतना तुजें जर रिलेशन त्या टायमाचेर बरें आसा लोक तुका समजता न्ही हम्म. की आमचे कडेन दुश्मनी म्हणटा कोणा कडेन पॉलिटिकल जावंक हरशीं सुद्दां ना तुमी आसताले हांव 6 वर्सां भंडारी समाज अध्यक्ष आसतना खूब तरेन लिटिगेशन म्हजेर आयलीं हम्म. हांव 6 वर्सां कोर्टूच करपाक उरलो तरी आसतना डेव्हलपमेंट केलो समाजाचो तुमचे एलिगेशन आयलें तुमी आम आदमी पार्टीक लागीं गेले म्हणून मदीं. ना कितें आतां तुमी समज फाल्यां सकाळीं तुमची एक पार्टी जी आसा खंयची आम आदमी सोड आतां बहुजन समाजाची पार्टी आहा तो तुजे कडेन येयलो की बाबा अशें अशें गोंयान तुमकां कांय प्राधान्य मेळना कशें कितें करतले तुमी आमी मागीर सांगता न्ही तुमी जर तांकां सपोर्ट करता आमकां आमी पळोवं येता ते कितें केलें सीएम आसल्यार आमी न्ही ना तें सुद्दां आमी केन्नाच म्हणूंक ना तेणी कितें केलें तें हें घडयलें कांय लोकांनी आमच्यांतले लोकांनी काही घडयलें. तूं केजरीवाल मेळपा आयिल्लो ऑफिसान ते मोठेपण न्ही आमचे साहेब समाजाचे. आमी कोणाक नाका म्हटलां फाल्यां गोंयचो सीएम पसून आमकां जर मेळपा आमच्या ऑफिसान येता आतां तुमच्या ऑफिसान तुमी म्हाका आपयलो हांव आयलो इतलेंच न्ही हांव दुसरी गोश्ट सांगता महालक्ष्मी आमच्या तें कोणाक कोट करूं कोणें आजून पसून नागेशी आमचो सर्वे सर्वा BJPचो RSSचो भागवत आयल्लो हांवें लेटर केलें ताका की म्हाका तुमचे कडेन मेळपा जाय आनी मेळपा जाय म्हणून ताणें म्हाका 8 दिसान चवकशी प्रोटोकॉला प्रमाणे केली. खूब जाणांनी म्हाका विचारलें तूं कित्याक मेळोंक सोदता ताका हांवें म्हणलें काय ना आमची खूब डिफिकल्टी आसा आमी दिसता एक 5 जाण पूण बाकीचे 95 लोक आमचे गरीब आहा सांग्यार बी ते सायडीच्यान लोकांक घरांक पत्रे सुद्दां ना ते चुट्ट्याच्या घराचेर रावता आनी हें OBC आमकां मेळपा लोक आमी खूब खटपट केली बेश्टी मेळूंक ना तें OBC आमचे समाज OBCन घालपा लागून खूब त्रास काडले सगळ्यांनी तितूंतलो हांव तेजे OBC दिल्लीच्यान मनीस येयले तांकां आमी जे पळय हें काडटा न्ही सूर ती कशी काडटा तें सुद्दां व्हरोन हांवें दाखयलां. अच्छा माडार वचून सूर काडटा तें म्हणजे आमची लोकांची ही परिस्थिती आशिल्ली म्हणून आतां थोडे सुदारल्या 5.5 जाण सुदारले म्हणटकच 95 लोक बेकार आहा न्हू आनी पळयता आसतना लोक कितें पळयता हे फुडें जाल्ले दिल्ली काय ना तुमकां मागीर अपॉयंटमेंट दिलो घेतलो मेळोन ताका मेळ्ळो आनी मेळटकच ताणें सांगलें हांवें म्हणलें सर अशें आमचे प्रॉब्लेम आहा तेन्ना तुमी मातशें हितूर लक्ष घालपाक जाय आमचे अन्याय जाता आमकां हांगासर एडमिशनां सारकीं मेळना प्रमोशनां मेळना गव्हर्मेंट हितूर आनीक जेंकां OBC आसा पोस्ट ते सुद्दां काडून दुसऱ्याक दिता. ओके रिजर्व करता आनी जनरल कॅटेगरीक दिता हेच्या म्हाजे कडेन कितले दाखयले ताका व्हरोन तें पावलो तुमी केन्ना दिल्ली बिल्ली येयल्यार मेळा पूण सांगपाचें तात्पर्य म्हटल्यार हांव ताका मेळ्ळें कोणेंच सांगलें ना. तूं फोटो धाडना आमकां धाड न्ही सांगपाचो प्रश्न तूं म्हणटा की केजरीवालाचो फोटो हांवें धाडूं नाशिल्लो तो फोटो तयार केलो आम घेवनूच गेल्लो मागीर तुमचें ऑफिस तेन्ना पयलें आमी वयर हय न्ही मागीर तितून म्हाजी मिस्टेक आसा म्हाका सांग पळोवया. आतां हांव भागवत सराक मेळपाक गेलो की म्हाजें मोठेपण म्हूण एक मोठो मनीस समाजाची जी यातना आहा ती ताका सांगची आनी हे परिस्थितीन हांव गेलो ताका मेळपाक काडपा फोटो तेन्ना आनी दवरपाक आसा येयला पेपरार तुमकां दाखयता तो हें जातकच म्हाका मिस जालो दिसता पळोवपाक जायत आसा म्हाजे कडेन अजुनूय आहा पेपरार बी आयलो पेपर आयल्लो
सो तुमकां त्याने कितें सांगलें फोटो काडनाका. हां मागीर सगळें जातकच मातशें म्हटलें एकट्याक आपयलो कुट केलें आनी मागीर जालें कितें म्हाका हांव प्रावड न्ही. हय हांव तुमी ताका अध्यक्ष मेळ्ळ्या समाजू जालो आनी ताका मेळ्ळ्या त्या व्हडल्या मनशाक म्हाका प्रावड फील जाता न्ही. ते कार्यकिर्दीन साहेब आमी इतलें काम केलें. फक्त केजरीवालाकच हांव मेळ्ळो, केजरीवाल म्हाका मेळ्ळा. हय सारकें भागवताक तुमी मेळ्ळा आमी मेळ्ळ्या. केजरीवाल सी द तुमकां मेळ्ळा. डिफरन्स. सारकें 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 कितें ओके पूण हें म्हाका एक थट करून याद जाली. हांव तकलेन नाशिल्लें म्हाज्या. हां ते केजरीवाल तुमी म्हटलं म्हूण म्हाका याद जाली. हय हो कोणेच कोट केलो ना म्हाका की भंडारी समाजाचो अशोक कृष्ण नायक भगवत सराक येवन मेळ्ळो म्हणून. पेपरार आयला म्हणटात पेपरार येयला पूण तेचो विचार व्हडलो अजेंडा जावना जालो ना. व्हडलो कॅम्पेन जावना ना तेजे कॅम्पेन जालें ना. पण अश्यो कांय गोश्टी अश्यो आसता. हें आमी खरें म्हटल्यार आमकां आतां पळयता आसतना भंडारी समाज एक पॉलिटिकल पार्टी पळयता. पॉलिटिकल पार्टी न्ही, आमी समाजाची उदरगत करपा लागून कटपट करता. पॉवरफूल समाज तुमचो अशें म्हणून. न्ही. तुमचे कितले लिडर आसा पूण तशे शिपुडले हांगा ते ना कित्याक प्रत्येकाक पळय साहेब कितें आसता, हांव समाजाचो अध्यक्ष हांव जालो, इलेक्शन जावन जालो, तुमकां इच्छा तुमकां मागीर तूं कितें करतलो, तूं दुसरी पार्टी करता, आपूण समाज दुसरो करता, तुकाय अध्यक्ष जावंक जाय न्ही. तूं मागीर खंयचे तो कोण तुमकां धरता वॉट्सॅपाचेर घालता किंवा तुमची मुलाखत घेता, आपूण अध्यक्ष सो कॉल्ड अध्यक्ष आपूण अशें जाता मागीर. ना ते म्हणना राजकीय पक्षान तुमचे थोडे जाण काँग्रेसीन आसा, थोडे भाजपान आसा, थोडे खंय आसा तेच ना ते खबर ना. पार्टीचे विचार न्ही. हांव म्हणटा तशें हांव अध्यक्ष जालो म्हणून तेकाय अध्यक्ष जावंक जाय न्ही. हांव MLA जालो म्हणून जायना. तेकाय MLA जावचो आसा म्हणून दुसरी पार्टी सोदता. पूण सगळे तुमी मानता की हे सगळे लिडर आसा ते समाजाच्या बरेपणाक ऑफकोर्स वावुरता. ऑफकोर्स खंय तरी तो समाज आसाच. आतां तेन्ना कैलाशजी पर्रीकार चीफ मिनिस्टर आसतना आमच्या 7 लोकांक तिकेट दिल्ल्यो भंडारी समाजाक आनी तेणें लोकांक एकठांय हाडलें आमच्या त्या वेळाचेर. तो स्वता भंडारी नाशिल्लो तो पूण नाशिल्लो तरी आसतना तेणें तिकेटी दिवन तांकां निवडून हाडलें. तिची कॅपेसिटी. अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके लेट्स गो फॉर इट. डन डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करे. ओके. ओके. अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह सीसी। नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa. भंडारी समाज आमी पळयता आसतना आमी पळयलें की लिडर्स आसा तुमचे सारके. यंग जे भंडारी समाज आसा, नवीन भुरगे आतां आमी जेन झी म्हणटा, जनरेशन झी, ते आयकलां आसतलें तुमी. हय आयकलां. जेन झी म्हळ्यार अमक्या हितून जल्माक आयल्लो, मिलेनियम म्हटल्यार सो हे जे नवीन नवीन भुरगे आसा, हांव 30-35 वर्सांचे उलयना, आतां 18, 20, 25. तांकां अशें समाज बी अशें लागता काय तेंच्या खातीर ना ते कितें जालां साहेब, ते आतां तेंचे व्यू आनी थिंकींग जें आसा तें वेगळें जालां. कांय भुरगीं जे आसा ते समाजाक तशें पळयना. ते म्हणटा आपूण शिकला, आपल्याक समाजाची कित्याक गरज आसा. आनी ऑफकोर्स खूब भुरगे आमचे 98% सुद्दां पास जाल्ले आहा. 12वीक म्हणा, SSCक म्हणा. हय आनी आमी तेंचो सत्कार सुद्दां प्रत्येक वर्स करता. कित्याक? तांकां एक बूस्ट मेळचें म्हणून.
हे समाजान अटॅक जावचे आमचे कडेन न्हय ते कितें 3 आनी 5,000 दिले म्हणून तुमी आमचे कडेन येवचे अशें न्ही. एक समाजाची तुमकां आवड येवची. तेका लागून आमी कितें करताले प्रत्येक वर्सा फाटीं सुद्दां जुनान आमी दिलां. प्रत्येक वर्साक आमी 5 लाख 4 लाख अशें आमी वाडटा लोकां कडच्यान कंट्रिब्युशन करून दिता. कित्याक 12वीक तुमी पळयलां फाटल्या दिसांनी एक एग्जाम्पल तुमकां दिता. थंय उजगांवचें एक भुरगें तेका मेडिकलाक एडमिशन मेळ्ळें. 30,000 काय 40,000 तेका फक्त हेका जाय आशिल्ली बुकाक. हां तुमी जाणा आसतले. सारकें. पण तें म्हाजे कडेन येयलें. तें येतकच हांवें वॉट्सॅपाचेर घातलें संतोष महानंदू नायक श्रीपाद भाऊचो मेवणो तेणें सगळे पयशे आपणे दिले. अशे लोक दानशूर आसा. प्रोवायडेड तुवें कितें करूंक जाय तूं लोकांक एप्रोच जावपाक जाय. हांवें फक्त भंडारी समाजाची सर्टिफिकेट दिवपाची किंवा हे कोर्टाचें काम केलें ना. आनी एक भुरगें साहेब तुमकां सांगता 24 वर्सांचें भुरगें ब्लड कॅन्सर जाल्लो तेका. गरीब परिस्थिती शिकतालें भुरगें. तशेंच हांवें वॉट्सॅपाचेर घातलें आनी जवळ जवळ 70-80,000 रुपया उबे करून दिले तेका. हें म्हणटा समाज कार्य. समज एकठांय असले जाल्यार हें बरें पडटा. बरें पडटा आनी तुजो कॉन्टेक्ट बरो आसूं जाय. तुजें रिलेशन आसूं जाय. तुवें काम केलें तें लोकां मुखार दिसपा जाय की बाबा हो कितें तरी करता. आतां तुमी आमी तुमच्या हितूर येयल्या स्टुडियोन येयला पण लोकांक पळयतल्यार कितें दिसता न्ही की बरे मनशांक हाडटा आनी हो कितें तरी विचार लोकांक पावयता. तशी गोश्टी त्यो आसपा जाय. फक्त अध्यक्ष जालो आनी समाजा पुरती सर्टिफिकेटी दिवपाची मर्यादीत तूं आसूंक जायना. सर्वे बी जाल्लेलो तुमचो कितें आमचो सर्वे चलता पूण कितें जाता तुजें टर्म जाता म्हटल्यार तें सोंपता. सर्वे गेलो मागीर तसो. तुम्ही भरला का ना सर्वेचो फॉर्म? आमी सर्वेचो फॉर्म भरलात न्ही. तुमच्या एरियेन भरले तुम्ही? हय आमी केल्लें अनिल होबळ आसतना. आता नवीन सर्वे सुरू सर्वे चालू आतां आसा न्ही टायम 27 पर्यंत आहा तेका टायम करपाचो. 27 म्हणजे हय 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 27 पासून आसा. पण कितें जाता तूं सर्वे करता करता म्हटल्यार तुगेलो टर्म सोंपता. पण सर्वे कंटिन्युअस प्रोसेस दवरपाचो. कंटिन्यू पर्सन पण तुगेलो तो दुसरो येता आनी इंट्रस्ट घेवंक जाय न्ही तेजें. हां तेंय आसा. पण भंडारी कितले पर्सेंट एक्चुअल आसा हें अजून खबर ना. कितें आसा साहेब पयलीं पसून हें अशेंच चल्लां. तें करपाक कोणूच दिना. 27% भंडारी आसा. 27% सरकारान सेंट्रल गव्हर्मेंटान रिजर्वेशन आमकां दिलां. आनी भंडारी कम्युनिटी कितले पर्सेंट आसा? भंडारी कम्युनिटी कमी ते म्हाका दिसता 55-60% तरी आसतले गोंय. 60%. हां सॉरी 60% आनी 27% रिजर्वेशन. रिजर्वेशन म्हणून हांवें तेन्ना वा आसतना फाटले खेपे 2020 हांगा 22 हांवें मागलेलें 27%तले आमकां 19% भंडाऱ्यांक दिवचे. 27% ओबीसीक रिजर्वेशन. ओबीसी रिजर्वेशन तेतून भंडारी भंडारान कम्युनिटी 19 तितून सरदेसायन मी बरें हें घातलेलें क्वेश्चन तें आमकां 19% तुमी दिवचे. कारण की तुमची आमी मेजॉरिटी आसा आसा म्हण. हय. की हें दिता तें आमकां पावना. सो 60% भंडारी म्हणजे गोंयान आतां ऑल्टरनेट मनीस 2 मनशां मदलो एकटो भंडारी जावचो पडलो. आसूंक जाय. तुम्ही अर्धे गोंय रूल करताले. करता पूण करिना. हांगा तर 4 जाण मदले 2 जाण भंडारी आसतले. हांव अध्यक्ष जाल्लें 2018 ते 24 पासून हांवें शक्य तो प्रयत्न केले की आमी एक कडेन रावचे. खूब कडेन अशें कितें बारीक बारीक गोश्टी जाता. हांव स्वता पर्सनली वचून मेळटालो तांकां की पळय ह्या कुळान आमी जन्माक येयल्या. आमचो हक्क जाता आमी एक कडेन रावन आमी कितें तरी बरें काम करुया. अशें सगळे एक जाल्ले. पण मदींच्यो भानगडी जाल्ले आनी कोण तरी तयार जे सेल्फ इंट्रस्ट जे आहा तेणें कितें तरी करून हें केलें. तो ते दुसरो समाज असो समाज ना. आतां पळय साहेब कितें आहा हें जें इलेक्शन म्हाजे नंतर जालें देवानंद नायक अध्यक्ष जालो आनी 12 जाणांची कमिटी येयली. तितून टायम नुसार आमी सारकें एडवर्टायज दिल्लें. 15 दिसांचे 22 दिसांचे आमी एडवर्टायज पेपरार दिवन एप्लिकेशन मागयल्ली. आमच्यान कितें आसा की पंचायती भशेन पंच जालो आनी मागीर सरपंच जायना. आमच्यान कितें जाता तूं अध्यक्ष जालो तुवेंच फॉर्म भरपाचें. अध्यक्ष पदा खातीर एक वेगळे निवडणूक आसता. अध्यक्ष उपाध्यक्ष सेक्रेटरी जॉयंट सेक्रेटरी सगळे वेगवेगळे तशी. हय म्हणजे तुम्ही अध्यक्षाक उबे रावले. हांव अध्यक्ष उबो रावलो. उपाध्यक्षाक उबे रावले अशें. ओके ओके. तशे प्रमाणे आमचें इलेक्शन जाता. परचे खेपेक 59 लोकांनी एप्लिकेशन भरलेली. तितूंतले 17 लोक पास जाले. म्हणजे बिनशर्त हे जालें म्हणजे तेंच्यांनी ऑपोजिशन कोण नाशिल्लो. आनी ती कमिटी येयल्ली. ती कमिटी येतकच हें म्हणटा तें इल्लिगल म्हणून.
आतां सर्टिफिकेट आमी दप्तर सगळें आमचे कडेन आसा. हां टोटल आमचे 12 तालुक्यांत कमिटी आसा, महिला कमिटी आहा, त्याचे यूथ कमिटी आसा, प्रोग्राम्स आमी करतात, लोकां मदीं पावता. आमी पयर वधूवर मेळावो घेतलो. आं केदें व्हडलें मोठें काम तें जाले वधूवर कितले जाणांची लग्न ठरली? जवळ म्हाका 150 लोकांचे लोक लग्न जाली. 150 लोकांची लग्न मागीर जाली? एक पुण्य न्ही साहेब, आनी कितें एका माटवान सगळे एका माटोवन न्ही सोयरीगती कितें केल्या आमी सोयरीगती एका माटवान जाली, केल्यो. लग्न सेपरेट जावन. आनी मागीर तेंची पळय कोणा पसंत नापसंत जाला तेंच्यो फायली तयार केल्या. SCC नॉन मॅट्रीक वेगळी फायल, हां. मॅट्रीक वेगळी फायल, 12वी वेगळी फायल, ग्रॅज्युएट वेगळी फायल, पोस्ट ग्रॅज्युएट वेगळी फायल, आनी जनरल म्हणजे जे मोठे हे आसा IT BT जाल्ले तेंचे म्हणजे 6 फायली आमचे कडेन आहा. आमी जे हें केले नंतर वधूवर मेळावो घेतल्या नंतर जी कोणा पसंत ना ती फायली घेवन फॉर्मां आमी घराक आमच्या ऑफिसान दवरता. तुम्ही एकमेकांक मेळयली का अशी ना मेळोन तेंची इंटरव्यू घेता मॅच केले? मेळोन घेता म्हाका अमके कडेन उलोवपा जाय अमक्या कडेन. आं तशें. हय मागीर आमी सेपरेट रूम केल्लो, तुमी वचून उरलें डिस्कस करा. सो फॅमिली फॅमिली उलयल्यो. फॅमिली ते आनी तुमकां जाय हो नंबर घ्या, बाकीचे तुमी प्रसाद लावपाचो कितें लावपाचो करून घ्या. आं म्हणजे 150 जाणांचे 150 जाणां तर लग्न जालें. जालें फायनल. हय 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 कितें म्हणजे इतलें बरें आमी काम करता. हांव म्हाज्या टायमार सुद्दां 2024 केदो जवळ जवळ 3,500 लोक येयल्ले. बाबुशेल हांगा थंय तालिगांव वधूवर मेळावो. वधूवर मेळावो. कितें So तुमकां समाजांतूच लग्न जाल्ली जाय तशी ती. ऑफकोर्स कितें आमचे मेळावो घेता ते समाजांतलेच लोक येता न्ही. हय आतां IT BT खंय वयता ते कोणी कडेन खंय जाता कितें तेंचे ते वेगळे तें तूं कांय करूं शकना. तें कितें करता प्रायोरिटी बाबा हे ऑप्शन आसा म्हूण दाखयत ना जाल्यार साहेब कितें जातलें, फाल्यां सकाळीं हांव समज पर जाती कडेन लग्न जालो कोणी एक चेडूं कमी पडलें ना आमकां, तेचें कितें तें खंय वयतलें तुम्ही ते डेमोग्राफी चित्ता सारकी म्हणजे उरपा जाय तितलेच. अशें न्ही. नाल्यार आमी समाज चलयता कित्याक? बरें डीप थिंकींग करतात तुमी सामकें. समाजाचो उदरगत जावपाक आमी करता न्ही साहेब तें. आनी तें जर आमी कमिटीचेर रावन जर आमी दुसऱ्या कडेन लग्न जावन हें करता धरताले सारकें जायत जाल्यार मागीर तें समाज तूं कमिटीचेर रावन तेजो अर्थच ना. सारकें. आतां हे मतदानाच्यो गजाली आसा पळय. हय हय सो तुमी मागीर कितें एक मिटींग घेता आनी सगळ्यांक सांगता की चला आमी आतां ह्या पक्षाक सपोर्ट करता. ना ना पर्सनली वयता, वता सगळ्यांक. पर्सनली वयता. आमचे लोक आहा थंय. हां आतां तुमचे ज्यो लेवल कमिटीज आसात त्यो. ओके. ते आमची ग्राम समिती आहा न्ही, त्यो तालुका लेवल तालुका लेवलाचेर आहा. त्यो मागीर सांगता की तो आमी मागीर एका सांगता सपोर्ट कोण करपाचें केलें चिंतला. अशें जावपा जाय. आतां तितून कितें सगळेच आसता अशें ना. थोड्यांक आपल्या पर्सनल इंट्रस्ट आसता न्ही. म्हणजे तेका भितरले तूं गायडले हय थोडे तेका तूं जबरदस्ती करूं शकना न्ही. पूण तुमी सांगता तांकां. आमी सांगता आमचें कर्तव्य तूं समाजान जल्माक येयला हे मनशाक ती हें करपा जाय, ती पळोवपाक जाय. तशें. तशें जाल्यार तूं तुका कन्विन्स करूं शकता न्ही मनशाक. जाल्यार तूं कसो करतलो? सो भंडारी समाजाचो CM रेरली जाला दिसता न्ही. एकच रवी नायक एकच 2-2.5 वर्सां तितलोच. तितलोच. ओके. फुडलो क्वेश्चन विचारना. 27 भंडारी समाजाचो CM जाय काय म्हणून आसा कितें प्रेशर? 27 भंडारी समाजाचो पळय तो CM जाय म्हणून. टायम ठरयतलो. अजून लोकांची जी नाडी आहा तो कोणूच वळखूंक शकना. गोंयचे जे हे आसा वोटर्स खूब स्मार्ट जाल्या, तुमकां खबर आसतली. आनी ती स्मार्ट जाल्ले कारणान तूं प्रेडिक्शनय करूंक शकना, कांयच सांगूं शकना. कांयच सांगूंक शकना. खंयच कांय सांगूं शकना. ना. तुम्ही भंडारी समाजाचो मनीस CM म्हणून उबो केलो जाल्यार सुद्दां तो फाटल्या फावटी अमित पालेकराक तेणे हय एक्सपेरिमेंट तेच केलो. पळयला तूं कशें आहा तें. इट डिडंट वर्क. तांचे तितलें हें जावना. प्रॉपरली. ओके. सो आतां फुडें तुमच्या SGPD विशीं उलया. समाजाचें जालें, समाजाचें जाय जाल्यार खूब उलोवपाक मेळटा, पूण SGPD विशीं त्या वेळार न्ही जेन्ना न्ही समाजाच्यानी सांगता सांगा. तुमकां आमकां
जी पी सर्टिफिकेट मेळटा हय ती सर्टिफिकेट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान दाखोवन डेप्टी कलेक्टर मागीर तुका ओबीसी सर्टिफिकेट दिता प्रत्येक जातीची. आमच्यान 19 जाती आहा, आमी धरून 19. आमची सर्टिफिकेट किंवा बाकीचे ते कोण ST बीचे आहा तेंचे सर्टिफिकेट दिले नंतर गव्हर्मेंट तुका सर्टिफिकेट दिता आनी ती हे वॅलीड. ती सर्टिफिकेट दिले नंतर तुका ज्यो पळय सोयी आहा सरकाराच्यो त्यो तुका मेळटा. आतां कितें जालें मदले काळांत कोणीय येवन नायक म्हणपा लागलो, कोणी मांजरेकार म्हणपा हो लागलो, मुद्दो कोणी विसरलेलो सादर्डेकार म्हणपा लागलो, सारकें. कोणी म्हणपा लागलो बाणावलेकार म्हणपा लागलो. पण ह्यो गोश्टी जाल्या नंतर हांवें तो क्वेश्चन तेन्ना अनिल उबळे आसतना हें जाल्लें म्हाजें तें तकलेन आशिल्लें. हांव जाता काय सगळ्यान पयलीं ते मुद्द्यार हात घातलो आनी हांवें लॅटर केलें. आनी तेन्ना आमचो खंवटे बाब तेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर आशिल्लो रोहन खंवटे, तांकां आमी लॅटर केलें की ही कमिटी येयल्या तितून हांव अध्यक्ष आनी तो आमचो पणजीकार फकरू पणजीकार म्हणटा सेक्रेटरी. हेजी स्पेसिमेन सिग्नेचर ही सिग्नेचर दोगां भितर आसलीच जाल्यार सर्टिफिकेट इश्यू करपाची, समाज सर्टिफिकेट इश्यू करपाची. हे 12 तालुक्यात डेप्टी कलेक्टराक हांवें लॅटर इश्यू केलें. हां वेरेज हें सगळें जो पळय हें चलतालें बेबनशाही ती बंद जाली. समाज सर्टिफिकेट कंपल्सरी ना जाला आतां. ना जाल्यार पूण गरजेचें आहा सरकारान. हांव तेंच तुमकां सांगूं सोदतां. आतां एक एग्जाम्पल तुमकां दिता. हांव खंयच्यान उत्तर प्रदेशान येयला, गवळी कोणी हो मडवळी असो, आनी खंयचे अन्य जातीचो हांव येयला, हांगा रावला. हांगा रावलो आनी हांव ओबीसी सर्टिफिकेट मागतां कोणा कडेन. म्हाका फॅसिलिटी सोशल वेलफेअरान जाय म्हणून, की सोशल वेलफेअरान सगळ्यो फॅसिलिटी मेळटा. हांवें जर मागलें तो आयडेंटिफाय म्हाका कसो करतलो की म्हाजें मूळ हांगा कांयच ना. ना हय खरोच ओबीसी काय कशें कळटलें. तूं खरो ओबीसी काय कशें कळटलें. हां पण सरकारान हेजेर सारकें सातत्यान ध्यान दिवपा जाय की सर्टिफिकेट जरी नाका म्हटली सर्टिफिकेट ही मस्ट आसपा जायी. की आमचो नाल्यार फायदो कोण भलतेच घेवन वयतले. हो डिमांड जाला तुमचो आतां. आतां डिमांड हो की नाल्यार ही बी सर्टिफिकेट तुमी बारीक विचार करा. भलतो मनीस येतलो सर्टिफिकेट घेतलो. आतां हें एक आसा न्ही की खुबशे जाण भायले आसता, कर्नाटकाचे आसता हय आनी ते आडनांव चेंज करून नायकूच लायता. बंद केलें न्ही हांवें साहेब. जालें बंद. हय रिफॉर्म्स येयले. एसेंब्लीन क्वेश्चन घातलो न्हू. जे पुर्वजांचें नांव आसा सातर्डेकार तेंच सातर्डेकार तुका येतलें. तूं येतलो आसा कबीर म्हणून येयलो आनी तो सातर्डेकार म्हणून तें जावचें ना. ओके तुजी जनरेशन जे पळय फोर फादर्स आसा ना पूण चेंज इन नेम करतात. चेंज इन नेम करूं येता सरनेम न्हू. चेंज इन सरनेम करतात. ना बंद केलें. हाली सुद्दां पयर ते आमचे नायक जाल्यार आमी पळयता ओबीसींतल्यार बाकीचे आमकां लागना. बाकी तेणी पळोवप. कोण फातर्पेकार जाल्लो. फातर्पेकार ते कोण फातर्पेकार पळय खंयच्या जातीन पडटा तेणी पळोवप ते. तुमी आपले सांबाळून दवरला. तुमी कितें करता मागीर चॅलेंज करता, इंटरव्हेन्शन घालता. हांव घालता हो आमच्या समाजाचो न्ही म्हणून. ओके हांव डेप्टी कलेक्टर कितली 12 तालुक्यात लेटर दिल्ली आसा. कोणी तुमी फाटली दिसा पेपरार येताले पळय. आतां येताले नायक म्हणून येताले पळय. बंद जाला. बंद जाला. आनी NAQUE बी घातले जाल्यार ते पोर्चुगीज तरी आमी ऑब्जेक्शन हाडटा. NAYAK जाल्यार ना. वायकी ना ते वायकी मागीर ओके NAYAK ना. पूण सरकारान तुमकां अशें दिसना की हे सगळें हे जावचें कन्फ्युजन जाता. एक्झॅक्टली. कोण हांव तुमच्या actually माध्यमांतल्यान हेंच सांगूं सोदतां की जितले पळय समजता तितले इजी ना. फाल्यां सकाळीं आमकां खूब त्रास जातले. आमची फुडली जी जनरेशन आहा तांकां वळखोवपाक कुस्तार जातले. खुबशांक लग्न जालें आनी मागीर कळ्ळें चलयांक की तो एक्चुअली नायक न्ही म्हणटा आनी कोण आशिल्लो एक्झॅक्टली. आतां हांगासरलो एक नायर आहा तो नायक जालो ना मेरशे. हां नायक जालो. तो सरपंच जावन गेलो. पण आतां सद्या तरी सध्या तर हांवें स्टॉप केला. हां हांव आसा पर्यंत 2024 पासून हें सगळें बंद जाल्लें. हांव पर्सनली वयतालो डेप्टी कलेक्टरा कडेन. हातून पर्सनली पर्सनली वचून सांगतालो बाबा अमको अमको हे पळय हें अशें आसा हें सारकें ना आनी हो आमचो न्ही म्हणून. सो खुबशे जाण ओबीसीची फॅसिलिटी घेवपा खातीर घेवपाकच. ओके आतां नॉर्थाक तुमी लक्षान आयलां आसतलें की हे जे पळय लामाणी आसा ते लामाणी नायक म्हणून लावन सरकाराच्यो जितल्यो येवजणी आसा पंचायतीच्यो त्यो ते घेतल्यात. ओबीसी म्हणून. ओबीसी म्हणून घेतल्या. कांय जाणां नुस्तें विकतलो जाल्यार तुका स्कूटर दिता. हां फाटल्यान ताका एक बॉक्स आसता. हय तें नुस्तें दिवन तो नायक म्हणून तो विकता. ताका ते फीश हेजे फॅसिलिटी ओबीसीची मेळ्ळा न्ही तांकां.
ही जी पळय कांय गोश्टी आहा त्यो हें जाता पळय अश्यो खंयच्या खंय पावता ते बंद जावपाक जाय. सो जेन्युइन जांकां डिजर्व आसा ओबीसींक ते मेळना तांकां मेळना. म्हाजो मुद्दो तो होच साहेब की तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन गव्हर्मेंट लेवलाचे जे कोण आहा ते ही सर्टिफिकेट फायद्याक लागून इज अ मस्ट हे आसूंकूच जायी. कित्याक ना जाल्यार समाजाकूच खबर आसता आपल्या समाजाचो आनी दुसरें कितें आसा 12 तालुक्यान आमची कमिटी आहा. तुमी समज म्हापशें आसा तर तुका सर्टिफिकेट म्हाका सर्टिफिकेट दितले तुमी सर्टिफाय करता हेका हांव वळखता आमच्या समाजाचो म्हणून. देन ओन्ली तो सर्टिफिकेट सायन दिता. आनी आमी कितें करता बूक आसा आमचे कडेन 100 पेजीचो तो बुकाचेर अध्यक्ष सायन मारता किंवा सेक्रेटरी आनी ते तालुक्यान दिता बूक. थंय म्हणजे तेणें आनी फोण्या पण येवन तो त्रास काडचो फोणेचे फोण्याक दिता. पण फोणेकाराक कोण आसा नायक किंवा भंडारी तो तांकां कळटा न्ही लागचो मनीस आसा तो सर्टिफाय इजी पडटा इजी पडटा आनी ती सर्टिफिकेट दिता. आनी तांकां पयलींच आमी हें दवरलेलें आसा की तूं खंयच्या मनशाक सर्टिफिकेट दिल्यार तूं जबाबदार ताका म्हणून फाल्यां सकाळीं. ओके म्हणजे तालुक्याक डिसेंट्रलायज केला डिसेंट्रलायज केला की लोकांक त्रास जावचे न्ही म्हणून. इतलें ऑर्गनायजेशन हांवें करून दवरलां साहेब गेली 6 वर्सांत. म्हण हांव आसतना खंयच फटींग म्हणाची सर्टिफिकेट म्हणटी बंद जाल्यो सगळ्यो दिताले ते. भंडारी कमिटीचे हे कशें आसा म्हणजे खुबशे जाण गांवांत आसता तांची खूब हालाकीची आसा परिस्थिती. खूब हांव स्वता पळयलां. इतलेंच न्ही म्हाज्या टर्मान हांव अशें सोदतालो सामुदायीक विवाह करपाचो. पूण तितून कांय लोक तयार जाले ना. कळ्ळें की म्हाका तो विचार खूब मनान आशिल्लो म्हाज्या. एका माटवान सगळ्या गरीब लोक आहा तेंचे सगळे खर्च आमी करप समाजाचो. आसा तुमचे सारके दानशुरा बाबा अमके अमके करता थोडे पयशे दी म्हणल्यार दितात. ताका दिता कोण ताका दिता कोण बऱ्या कामाक कोणीय दिता. पण ह्यो गोश्टी केन्ना जाता तुज्या मनान तयारी आसपा जाय. सारकें हांव केलें म्हणून जायना तर बाकीच्याय लोकांक तांकां जो कोण लग्न जातलो तांकां कमीपण दिसता. आपूण प्रत्येकाचो स्पेशल मुवमेंट म्हणटकच आपूण हे करपाक सोदता. पण तें म्हागेलें तशें एक उरलें 6 वर्सांचें काम. म्हाज्या मनान खूब आशिल्लें की हांवें स्वता ह्यो नेत्रावळी ते सायडीच्यान तो भुरगो आहा पळय सावड्डेचो कितले गरीब लोक आहा आमचे. हें केन्ना कळटा जेन्ना तूं स्वता वयता आनी तूं एरिये भोंवता तेन्ना तुका हें दुख्ख कळटा. म्हण ते आमी लोक आमी दिसता थोडे मायनिंगाच्या टायमार थोडे लोक आमचे मातशे वयर सरले मागीर कितें जालें. ओ मेलो कित रे रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर धरल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वा मॅकबिल्स वा टायर चेंज टायर सर्विस वा नायट्रोजन गॅस बिल अलायनमेंट अँड बॅलन्सिंग अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जायतें हे सगळें बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारकी बटर आनी सर्विस सारकी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. पळय कूळ मुणकार कायद्याचो फायदो जाल्लो न्ही थोड्या भंडारी. लोकांनी घेतलो. थोडे लोक कोर्टाचे हे मामलार केसीस ते एडजंट जाता न्हू तुका खंय मेळटा ते. आतां परत म्हाजे फास्ट ट्रॅक करपाक आतां फास्ट ट्रॅक आतां कोर्टान गेला न्ही. हय पयलीं तितल्यान तितले भितर ते लोक मागीर थकता. आतां हांव 15 वर्सां समज कोर्टान वचपाक लागलो हांव थकलो न्हू. रवी नायक त्या खातीर फामाद आशिल्लो. तांणी ते खास करून बहुजन समाजा खातीर खूब काम बील ताणें हाडलें न्ही. हय 91 बील ताणें हाडलें कूळ मुणकाराचें. कसेल ताची जमीन मेळटा ती कूळ मुणकार कसेल तेची जमीन. दोन्ही ताणें हाडलें. 2 कायदे हाडलेले. आतां म्हजे घर स्कीम आसा ती फायदो पडटा भंडारी समाजाक ती खास करून कुळांक. कुळांक जर तेंचे कडेन कितें पेपर्स बी आसा तो थंय लागला जाल्यार कूळ म्हणून जाल्यार ताका फायदो जावंक शकता न्ही तो. तुमी अजून पळोवना कितल्या जाणांक फायदो जालो ना अजून तें चालू आसा न्ही म्हाजें घर. फॉर्म भरप फॉर्म भरप चालू आहा. ते जेन्ना हें जातलें इम्प्लिमेंटेशन जातलें तेन्ना कळटलें एक्झॅक्टली आमच्या लोकांक पर्सेंटेज मेळटली. कितले लोकांक मेळ्ळें तें कळ्ळें. ओके बॅक टू फोण्या लास्ट क्वेश्चन. सो सद्या तुमी पिडयेची पिडयेचे तुमी सांगपाचें आसा जाल्यार त्या टायमार एचजीपीडीए म्हाका दिसता फोण्या वॉज ऑल्सो पार्ट ऑफ एचजीपीडीए. हय काणकोण पर्यंत आशिल्लें साहेब.
मोरमुगांव वास्को सेपरेट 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 मडगांव फोण्या हय सदन पिढी ती ही सदन पिढी आहे हां ती कोस्टल पिढी आशिल्ली आनी म्हापसा वेगळी आशिल्ली ओके भटजी वेगळी बार्दीस आतां तश्यो हय आशिल्ल्यो वेगळ्यो वेगळ्यो आशिल्ल्यो आतां फोण्या पिडये खंय पडटा आतां मडगांव पडटा पयलीं मडगांव एजी पिढीनूच पडटा. हय मागीर पिढीन पडटा सो खूब कामां केल्या तुमी नुस्त्या मार्केट भायर हाडलें तुमी पळय न्ही तें आतां मडगांवचें जें जालां मडगांवचें मार्केटाचें खंयच मार्केट तुमकां मेळचें ना हांव काय हें न्ही पूण हांव शिल्पकार त्या मार्केटाचो पार्किंग बी जाय तशी सगळें मेळटा वेवस्थीत आहा आनी सगळ्यांक डिवायड केलां हम्म. एक कंजेस्टेड करून दवरूं ना तें पळोवन बाकीच्यांनी मार्केटाक करूंक जाय आशिल्लें तें केलें ना कोणें पणजे चल्ला दिसता म्हाका पणजे समहाव तुमचे फोण्या जावना फोण्या पूण म्हणजे तुमच्या 5 फोण्या जालें ना तर फोण्या जागो कमी न्हू हो 5000 स्क्वेअर मिटर जागो तुमी सगळें प्लॅनिंग केलें फोणेचे सारकें फोण्या प्लॅनिंग कितें जागो नाशिल्लो न्ही थंय साहेब पार्किंगाक जागो ना ना तेंच आतां तुमी आमदार जाल्यार तरी पार्किंग करा पळय मागीर टनल बांदचो पडटलो पोना तिसकार पळय मार्केट बांदलें हय तें आयडियल सारकें उसगांवची उलय उसगांव तिसकार बांदलां तें हय कित्याक आज तुमकां सांगलें न्ही आज कितले लोक थंय पोट भरता आनी सिस्टमॅटीक अशें मार्केट अशें मदीं मार्केट हेवटेन दुकानां हेवटेन मेन रस्तो तेवटेन दुकानां हां आनी मार्केट कशें केलें सर रावंड तुका जाय तें चूज करून पळोवन तुवें नुस्तें घेवं येता तुमी फर्मागुडयेर एक मार्केट बांदलेलें फर्मागुडीत ना मागीर तेजी कॉलेज जाली ना तुमकां याद करून दिवपा खातीर तो वेगळो विशय तुमी ते रावंड म्हणटकर याद जालें म्हणून पूण ते लोकांचो आज फायदो जालो न्ही आज कितले भुरगे शिकतात थंय कॉलेज जावन आज भुरगीं पयलीं एकच आल्मेडा कॉलेज GVMs आशिल्ले ही जाल्यार खूब जाणांचे गरीब लोक भुरगे थंय पावले आनी शिकले हय हय आतां पूण तुमच्या टायमार आमच्या टायमार दोनूच कॉलेजी आशिल्ली एक साळगांव धेंपे कॉलेज आनी दुसरें साळगांव हांव शिकला PS आनी चौगुले कॉलेज हांव शिकला त्या मार्केटाचेर जाणा चौगुले कॉलेज हे 3 कॉलेजी आशिल्ल्यो ताचे पडक्यान कितें हाडलें गोंयान आमच्या सो ते फायदो जालो शैक्षणीक फायदो जालो एटलिस्ट कोणाक कॉमर्शियल थंयचे सगळे लोक गरीब न्ही साहेब 4 मतदारसंघ ते 4 मतदारसंघाचे सगळे लोक गरीब चडशे कुळागरांनी शेतांनी माडांनी काम करपी लोक अंत्रूज मारला अंतूज मालांतले तांकां जर ही सुविधा मेळ्ळी एक खूब बरें काम जालें न्ही सो सद्या फोंड्याक मार्केट जाय काय नाका सामकें सुसज्ज सारकें मार्केट प्रॉपर पार्किंग मात ते शिफ्ट करचें पडटलें थंयचो खंय तरी जागो भायल्या वटेन घेवचें हय भायर वटेन कित्याक थंय आनी जागे करपाचे त्रास चान्स भायरूय जागे ना दिसता म्हाका तुमकां कुट्टीक व्हरचें पडटलें पळोवंक गेल्यार सरकारान मना हाडलें सगळें जाता हय सारकें तुमी बस स्टँड भायर व्हेलो हय तुमी फेमस गजाली भायर व्हरपा खातीर SGPD तुमी भायर व्हेलो फोंडेचो बस स्टँड तुमी भायर व्हेलो न्ही कितें आसता तुमच्या मनान एक हे विचार आसचे पडटा हांव काय व्हडलो मनीस न्ही हांव आमदार न्ही कोण न्ही पूण म्हाका ज्या टायमार रवी नायकान एक पद दिलें त्या पदाचो उपयोग हांवें वेवस्थीत केलो अशें हांव जालें म्हणटा आनी जे जाग्यार हांव गेलो म्हाजें फुटप्रिंट आसाच दूरदृश्टीन जालें आसा समाधान गेलो समाधान हांवें कितें तरी घडोवन हाडलें ह्यो गोश्टी की तुज्या मनान आसचें पडटा आनी हितून बोल्सांत ते हात घालचो पडटा साहेब बोल्सांनी हात घालचो बोल्सांत कितें आसचें पडटा पयलीं भायर काडपा खातीर खुबशे कडेन आसता बाबड्यांचे बोल्स कितें करतलो तुका कांय गोश्टी करच्यो पडटात तुका पण हें कितें जनरली तूं पळयतलो जाल्यार फक्त ते बॅनर लावन कटआउट लावन दिवाळीचे हॅपी बर्थडे दिवाळीचे आनी कितें तितून शुभेच्छा जायना त्यो घरान करता आमी आमकां लोकांच्या मनान वचून करपाक जाय जाल्यार तें कितें तरी साध्य जातलें तो एक ट्रेंड जाला आतां खंय तरी वचोन बॅनर लायले पोस्टर कटआउट लायले जालें आमी कोण तशें जायना तें सो लोकांच्या मनान वचून कामां करता याद उरपा सारकी कामां करता सारकी आनी ती याद उरता म्हणजे फॉरएवर आतां तुमकां सांगलें तो कन्नाय तें भुरगें पळय आतां ताका 46,000 ते दिले तेजे मनान उरलें न्ही तें सारकें ते ब्लड डोनेशन तेजें ब्लड कॅन्सर जालें ताका हांवें पयशे दिले तेजे मनान उरलें न्ही तें हे लोकांचे आशिर्वाद खरें गरजेचे गरजेचे अशे लोक कितले आसात जे फुडें सरूंक शकना आमचे लोक कितले त्रासान आसा तांकां दिसता शिकचें पूण ते खंय तांकां हें मेळना वाट मेळना खंय वचून कोणाक मेळचें तें अशें कसल्या टायमार समाज फायद्याक पडटा देव बरें करूं सर तुमी वेळ दिलो म्हणून तुमकां देव बरें करूं तुमी मुद्दाम म्हणून म्हाका हांगा आपयले आनी कांय गोश्टी म्हाजे कडच्यान जाणून घेतल्यो कित्याक हांव केन्ना पब्लिसिटी करूंक वचना ना जाणा काम करपी आहा ते पड्ड्यार काम करता तितूंतलो एक हांवें
52 वर्सां थंय 69 श्रीनगरांतल्यान हांव ते बाबरावी वांगडा आशिल्लो आनी आमी सगळें काम मेळून केलें. कित्याक तो म्हाका सांगतालो, आमी मागीर उलयताले, वेगळे बसताले. आमी त्या वेळार तो कांयच नासतना आमी घरां बांदून दिल्लीं लोकांक, मोडलेलीं घरां स्वताच्या पयशांनी. हां कळ्ळें? बस स्टँडार पळय तो आतां बस स्टँड आमचो ओल्ड बस स्टँड आतां नेवो जाला, थंय चिरपुड्यां वचपाक वाट नाशिल्ली. श्रमदान करून रस्तो केलो थंय ते चिरपुट्या चिरपुड्यां वचपाक. मागीर कांय गोश्टी आमी केल्या. फक्त तो राजकारण हें मागीर सुरू जाला. समाजकारण पयलीं समाजकारण पयलीं जालें. हे ती व्हडली खोखोची तेणी हें हाडली न्ही, नॅशनल टीम गोंयांत फोंड्या हाडलेली. त्या ग्रावंडार खोखो टीम केली. कबड्डी कबड्डीची केली. रवी नायक चॅरमॅन जालो तेन्ना, हांव वर्कींग प्रेसिडेंट तेन्ना. हय, केदें व्हडलें गजाल. नॅशनल टीम थंय हाडप आनी खेळप सारकें आगियार ग्रावंडाचेर ना ना ना, हे कदंबा बस स्टँडारूच. थंयच जालें थंय तो मागीर कदंबा बस स्टँड जाला. ओके. पयलीं ते ग्रावंड आशिल्लो ते ग्रावंड. तो ग्रावंड आशिल्लो. सो देव बरें करूं सर, तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. उलयलें जाल्यार खूब खूब आसा, 1-2 वरां सुद्दां उलोवंक शकता आमी जाय जाल्यार. पूण तुमकां आमी फोंड्या मेळटले जरूर जरूर. आनी राजकारणाचे पल्स जेन्ना घेवपाचे तुमचेच कडेन येतले आमी फोंड्या. हय राजकारणान कितें चल्लां ते. माय प्लेजर. थँक्यू सर. सो तुमी पळयता ती खाशेली मुलाखत आनी एक्चुअली कारण आशिल्लें फोंडेचें इलेक्शन आनी कितें चल्लां तें. पुणून तांचे कडेन उलयता अश्यो खुबश्यो गजाली तांणी सांगल्यो ज्यो खुबश्या जाणांक खबर ना. जेन्ना समाज म्हणटा आनी आमी खुबशे जाण म्हणटा की खंयचे समाजाचो एक ऑर्गनायजेशन आसता, असोसिएशन आसता, तें फक्त नांवा पुरतें नासता, तर तें समाज फुडें व्हरपा खातीर आनी समाजाच्या लोकांक एक आदार दिवपा खातीर, गरजे वेळार आदार दिवपा खातीर आनी खंय तरी लूक अप टू करपा खातीर आसता. आनी इरिस्पेक्टीव ऑफ डिफरन्सीस एक जे संघटना गोंयांत स्ट्रॉंग आसा ती म्हणजे भंडारी समाजाची संघटना. सो हरशींच एक एकामेका मदीं झगडूं, पूण भंडारी समाजाचेर जर खंयचो अन्याय जालो जाल्यार सगळे जाण एकठांय येतना आमी पळयल्लें आसा, तेन्ना ते एकामेकाचे डिफरन्सीस विसरता. हेजे फुडें पळयले फाटीं हेजे पयलीं पळयल्लें आसा. सो तुमी पळयता ती खाशेली मुलाखतीची कार्यावळ हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु। अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद। कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु। शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्दी जियो।